बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या असम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा समोर आणि पवित्रात्म्या सवे आम्ही जोडलेलो व एकवट सदांश तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. आम्ही हर एकल्यानी ऐकली या आमका हर एकल्याक कळीत असली एक सांगणी असा, हांव बरो तर गांव बरो, हांव बरो तर गांव बरो. तो गांव बरो देखून तूं त्या गांवा वसनाका, तो जागो बरो म्हणून तूं त्या जाग्याक वसनाका, तो संस्थो बरो म्हणून तूं तूं त्या संस्थ्याक वसनाका, पूण तूं बरो आणि वसून तो जागो बरो करताय, तो संस्थो बरो करताय आणि त्या जाग्यार वसून थंय आसल्या बरें करताय म्हणलें चिंता तुका आनी म्हाका आमकां आसा जे भाव भयणी. आज यंत्र मतीन दवरया, हांव बरो गी म्हणलें सावल आमकांच आमी विसारिना, बदलाक तो बरो न्ही, तें बरें न्ही, ती बरी न्ही म्हणलें आमी हेरांची टिका करन जियेता. त्या वरवीं आमी करचें, आमी जोड घेवचें, आमी हेरांक बरें करचें, तें आमी सुकतांव या विसरतांव या बरें करूंक आमकां वाट उक्ती जायना. त्या वरवीं आमी पातकां केल्यात, तिंग पातकां कारण कस हांवें बरें जायचें म्हूण चिंतल्यार आमी पाताक करिना, तो बरो गी ती बरी गी म्हणलें चिंतून आमी जियेल्या पाताक आदारता. कित्याक ताची हाची हांची तांची खोडी काण जट्टी करन ताका हाका हांकां तांकां बोट जोकून आमी जियेत आसतना आमी जायती पातकां केल्यांत आनी देवा कितें मेसवाना मनवाना देखून वळखून घेवया. देवा विरोध आनी एकामेका विरोध आमी केल्ली सर पातकां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातखी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायती पातकां केल्या. उमजो अपराध, उमजो अपराध, उमजो बोवड अपराध ह्या पासत सदांच अंकार मरी सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हणजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना. सर पदवेदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नच्या जिविता पाव. Yeah.
सर्गीच्या बापा जसो तूं सर बरो तशें आमी तुजी भुरगीं तुज्या सारक्याचें स्वरुपाचीं बरीं जावं आनी तुज्या सारक्यान स्वरूप आपणावंक तूं आमकां शिकय. आनी जशें तुजो पुज्जेचो बरें करीत गेलो त्याच भशेन आमकांय चिंतनांनी उतरांनी खरन्यांनी आमी बरें आदारूंक आनी त्या वरवीं आमी तुजी भुरगीं म्हणल्यार संवसारांत दाखोवंक आनी हेरांनी तुका सत मानूंक आनी तुजे सशी येवंक आमच्या मुखांत तूं तांकां वाट कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. द्वितीय नियम अध्याय 30 वाक्य 10-14 पर्यंत. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 30:10-14. पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्पुरा तुज्या देवाचे उतार आयकूंक जाय आनी ह्या धर्मपुस्तकाच्या ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत बरोवन घाल्यांत ते सर्व ताचे उपादेश आनी कायदे पाळोवंक जाय आनी सगळ्या तुज्या काळजांत आनी सगळ्या तुज्या अत्म्यान सर्वेस्पुरा तुज्या देवाशी परतोवंक जाय. आज हांव तुका दितां तो कायदो तुजे सक्ते भायलो न्हय वा तुका चड पयस न्हय. तो वयर मळबार ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना. आमी तो पाळोवंक आयकून पाळचे खातीर आमचे पासत मळबार वचून तो सकला आमशेशी कोण आडून दीत आनी परगट करीत आनी तो दर्या पलतडी ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना. आमी तो आयकून पाळचे खातीर आमचे पासत दर्या उतरून आमकां तो कोण आडून दीत आनी परगट करीत ना. ताचे उतार तुजे लागींच आसा, तें तुज्या तोंडांत आनी तुज्या काळजांत आसा आनी तुज्यान तें पाळोवंक जाता. देवाचे उतार हें चेवळकार. घरांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1:15-20. तस्स प्रतिरूप अदृश्य देवाचें प्रथम जनीत सर्व रसना मदे ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातली सर्व रसना सियासना स्वामित्वां अधिकारी आनी प्रभुत्वां देवान रचलीं. सर्व रचना जावच्या पयलें तो आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात. तस्स मस्त कुडीचें म्हणजे पवित्र सभेचें अरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्यांचें. देवाचीस खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मारिफात समाधान स्थापीत करून भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर्व रसनांक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हूण. देवाचें उतार हें Hallelujah, Sarveshvaraje Jai Jai. Hallelujah, Sarveshvaraje Jai Jai. Sarve
स्मोरा जय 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 तुझो सवाचा भक्ति नियता तुझे सनिया Alleluia, serves for a jay, jay, jay. Alleluia, serves for a jay, jay, jay. Alleluia, serves for a jay, jay, jay. Serves for a jay, jay. सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमणे जिजु क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा वळपुंची स्तावनो तीस आणि सात पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल Chapter 10, verses 25 to 37. Ek dis shastra bitar leklo uthonu Jesu ki parikshaka che iradyan munalo Mestri sasnik jivit zodunku ame kiten kari zai Jesu taka saval kele niyam shastrant kiten boron asa तूं तें कशें समजताय ताणें जाप दिवन म्हणलें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तेन सगळ्या तुज्या मोनान सरस्परा तुज्या देवासो तूं मोग कर आनी तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्यासो मोग कर जेजू ताका म्हणालो सर की तुझी जाप सर की तुझी जाप तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडतलय पूण तो आपलें सवाल समा म्हूण दाखोवन जेका जेजू लागीं म्हणालो तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण जेजू ताका जाप दिवन सांगे लागलो एक मनीस जेरुसलेमांत हांव न्हू एरिकोक देंवन वेताना सोरांच्या हातान सांग पडलो तांणी ताचें सगळें नाग आयलें ताका मारन घाय केले आनी अर्दो जीव कर्न ताका सोडून गेले अशें आसता एक येसक तेस वाटेन देंवन वेतलो ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगल्यान सल तस्स रावलो तेस परी एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगल्यान सरलो शिकी ते वाटेन वेतलो एक समारियागार ताचे सरशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो लागीं सरन ताज्या पांयांक तेल आनी वायन वचून ताणें ते बांदले उपरांत ताका आपल्या जनवाराचेर बसोवन एका सत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली दुसऱ्या दिसा सत्राच्या मालकाक रुपयाची दोन नाणी दिवन ताणें म्हळें हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं खर्चिताय तें पाटी येताना हांव तुका फारीक करता ह्या तेगा भितर सोरांच्या हातांत सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हण दिसता शास्त्र्यान जाप दिली ताची दया केली तो जेजून ताका सांगलें वस आनी तुयी तशेंच कर वस आनी तुयी तशेंच कर देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो कालस दनपारां एक आवयांनी तिजो पूत म्हाका मेळोवंक आयली आनी ती आज हांगा आसा तुमचे मदें तांचे कडेन उलयता उलयता उलयताना
त्या भावान भायल्या गावांत फोन केलो आनी तो म्हज्या लागीं उलोवन आसलो. आनी तो उलोवन आसतना ताजो पूत म्हज्या मुखार बसोन आसा, ताजी पोतिनी म्हज्या मुखार बसोन आसा. आनी उलयता उलयतना हांवें ताका शाबासकी दिली, पळय तुजो पूत आतां शिकोवन भायल्या गांवां पावलो, अमेरिकाक पावलो, इतलें शिकोवंक पावलो म्हणटना, फादर तुमी जाणान गी तो सीईटी एंट्रन्स बरोवंक येतलो. आनी तो सीईटी एंट्रन्स एग्जाम बरोवंक येताना कोण एकलो अवघडान सांपडलो, तो परिक्षा बरोवच्या बदला त्या मनशा कडेन आस्पत्रे व्हरून गेलो. फादर सीईटी परिक्षा बरोवच्या बदलाक त्या अवघडान सांपडलेल्याक तो आस्पत्रेक व्हरून गेलो. आनी उपरांत ताका एग्जाम बरोवंक वेळ मेळोंक ना, कित्याक थंय हॉलाक पावताना लेट जालें, देखून ताणें सीईटी बरोवंक ना. तें बरयनासतनाय तो इतलें शिकला न्ही गी, आतां उंच शिकाप तो थंय अमेरिका जोडटा न्ही गी म्हणटना हांवें त्या बापायक आनी आवयक शाबासकी दिली. असल्या पुताक जल्म दिल्लें तुमी भागी, असल्या पुताक जल्म दिल्लें तुमी भागी. दुसरे आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक शिक रे शिक रे शिक रे म्हणटा आसतना ओ भाऊ शिकल्लो परिक्षेक तयार आसलो जाल्यार परिक्षेक वेताना आनी एकलो भाव अवघडाक सांपडलो, ताका घेवन तो आस्पत्रेक व्हरता आनी ताका थंयसर ताजी कितें म्हणटात सत्राय घेता. तुमी आयकल्लो तो संदेश, शुभ संदेश पवित्र पुस्तकांतलो, आतां म्हज्या तोंडान तुमी आयकल्लो संदेश तुमच्या दोळ्यां मुखलो. आदल्या ब्रेस्तारा आमी सभार कुटुंबाक भेट दिली आनी खेराळाच्या गडी पर्यंत आमी मागण्याक पावल्या. आनी सुरूच्या घरा आमी मागण्या गेल्ल्या वेळार ते मागणें जावन थोडो वेळ आमी बसल्या. बसतना त्या घरांत त्या आवय बापाय एकलोच पूत, दोगां दुवो दुवो काजार जावन तांच्या घोवाच्या घरा आसात. पूत आतां भायल्या गांवांत आसा आनी हीं दोगां आपल्या सुन्या सांगात आसात. आनी सुनी एक नर्स, सकाळीं वेगी वेगी उठोवन सगळें काम करता आनी धांवता आस्पत्रेक, सांजेर येवन सगळें काम करता. आनी त्या सासू मायेन सांगिल्लीं तीं उतरां, फादर ही आमची सून आमकां कितलें बरें करून पळयता, ही आमची सून आमची कितली जतन घेता, ही आमची सून आमकां कितलें बरें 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 रांदून वाडटा म्हणाली. ते दाळा म्हाका उडास आयलो. आदल्या मालगड्यांचो पोद आसो, तें पोद तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा. कितें तें पोद जाणान गे तुमी, कितें तें पोद माय म्हणटा ते शेगुणाची सून, लोक म्हणटा बरे तिचे गुण, वाड्यांतलो लोक सगळो खुशाल जाला, आतां येता म्हूण शेगुणाची सून. आयकोन माय म्हणटा ते शेगुणाची सून, माय म्हणटा बरे तिचे गुण, गाड्या घाले वाड्यांतलो लोक सगळो खुशाल जाला, आतां येता म्हूण शेगुणाची सून. कांतार मात म्हळ्यार पुरो गी, कांतार आयकल्यार मात्र पुरो गी. हांगा आसली कितलीं जाणां बायलां तशीं जाल्यांत, हांगा आतां आसल्यो ससूमाय तुमच्या ससूमाय कितलीं तशीं जाल्यांत. सबार वर्सां पयलीं हांव अशें गरबेटेक मागण्यांक येता आसतना पावल्लो आमच्या केल्मेट बोळा फिरगजंतल्या एका कुटुंबांत. थंय तेगां बायल मनशांत आसली आनी दोगां तिगे प्राय प्रायेची, आनी तांच्या सांगात एकलें काजार जाल्लें तरणाटें चेडू. अशें मागणें जाल्ल्या उपरांत तांचे कडेन उलोवन आसतना दादले मनीस कोणी ना, हांवें सांगलें बाये ही तुजी दुगी म्हणटाना, त्या आवयन सांगिल्लें उतर
ई मुझे धू नहीं पादर ई मुझे सुन पुण मुझा दुवेवन वर्ती मनाली ई मुझे धू नहीं ई मुझे सुन पुण मुझा दुवे चाकी कितें समजता तुमकां भावानो आनी भयणीन कितें समजता आमी देवाचे उतर वाचता वाचल्या पावना आयकल्या पावना देवाचे उतर तुमचे एक काल्पनीक घडी सांगता जाल्यार ओपार सांगता जाल्यार हांव तुमच्या मुखार खरी घडिता नीज नीज घडिता हांव दवरता देवाचे उतर सत म्हणून रुजू करू देखून आमी साच्या सुरवेर सांगलें हांव बरो तर गांव बरो आज हांगासले आमी हर एकल्यांनी तो बरो गी तें बरें गी तीं बरें गी म्हणलें आमकां नाका आतां सवाल तुका आनी म्हाका हांगासले आमकां हर एकल्याक हांव बरो गी सबार वर्सां पयलें रितीन मंदे सुरू करच्या पयलीं हांव इगर्जांनी रितिऱ्यो दितालो तुमी जाणात आनी अशें हांव इगर्जांनी रितिऱ्यो दिताना हांव देरेबली फिरगजंत रितीर दिवंक पाविल्लो पांच दिसांची रितीर देरेबली इगर्जंत पांच दिसांची रितीर आसताली सांजेची आनी आमी त्या दळा हांव अंगणांतलो आंध्रांत आसलो येवन रावताले आमी त्या इगर्जेंत तशें सकाळीं हांव न्हू एक वर पर्यंत हांव कोणाक मेळोवंक आसा जाल्यार तांकां मेळोवंक अवकाश करून दितलो आनी एक दीस लोक म्हाका मेळोवंक लायनीर रावला आनी त्या लायनी फाटल्यान निमानो भाऊ तो कावन्सिलिंगाक राखोन आसलो तो जाता जाता म्हणटा एकली टिचर हाडून आयली एका क्लासीच्या सगळ्या भुरग्यांक धाव्या क्लासीच्या भुरग्यांक परिक्षेच्या पयले म्हजे सशी हाडली कित्याक हाडलें जाणान गी आमी तांचे खातीर मागास जाय म्हणून तशें निमान्याचें कावन्सिलींग जाल्लेंस सकट भुरग्यांक होगिरो होगिरो म्हणजे होगिरो म्हणाली आनी सगळ्यांक रेड्यांक कशें धांवडे येता तशें धांवडावन हाडून आयली आनी खंय जोडीस खंय जोडीस म्हणून तांकां जोर करूंक लागलो नोडी मुंदे नोडी मुंदे नोडी भुरगीं तिजें आयकोन आसतना ही म्हणटा नोडी मक्कळे निवेल्लर ही स्वामी आगे आगबेकू म्हणाली म्हाका आयलो राग नोडी मक्कळे निवेल्लर ही स्वामी आगे ही फादर आगे आगबेकू म्हणटाना म्हाका आयलो राग सीदा तिजा मुखार सांगले यार कोण नन्नागे आगूत बेडा म्हळ्या कोणेच म्हजे बरी जावचे नाका म्हळ्या टिचर फादरापा वयर दोन हांव उलयता वो म्हाका चकलो घालता यार कोण निम्माले यार कोण ही टिचर आगे आगबारतो म्हळ्या बाबा ते आनी कितें धरणी मारल्या बरी जाले विगार तेंस अगेन्स आसा ताका आयकोनच्या बरी सांगले निम्माली यार कोण ही विचारना ही इगर्जे गुरु इधर अवर आगे आगबारतो म्हळ्या तूं म्हाका पळयता समजलें न्ही तुमकां तुमी कोणेच म्हजे बरी जावचे नाका तुमी कोणेच तुमच्या टिचरी बरी जावचे नाका तुमी कोणेच तुमच्या ह्या फिरकस पात्री बरी जावचे नाका म्हळ्यार ही सकट म्हाकाच पळयतात तुका बरो जावंक आसा तुका बरो करतलो क्लस आसा ताजे बरी जा कोणाचो पाटलाव करताय करूंक सोदताय मनशांचो पाटलाव करिनाका ताजो पाटलाव कर तुका कितें बरें करूंक आसा कशें करीजय म्हणून कोणा कडेन विचारूंक वचनाका ताजे कडेन विचार कित्याक ताजे तितलो बरो दुसरो कोणूच मादर तेरजा कितली बरी म्हण सगळ्या संवसाराक कळीत आसा वैमो ती एका कोटकार असो घाय बांदून आसतना एकलो हिंदू भाव येता आनी म्हणटा मदर तूं कितली बरी म्हणटाना म्हाका बरी म्हणनाका हांव म्हाका बरी म्हणनाका हांव म्हज्या जेजू बरी जावंक सोदता म्हणटा तो भाव म्हणालो कितें जेजू तुजे तितलो बरो तूं जेजू म्हणटाय तो तुजे तितलो बरो मदर तेरेजान तिका ताका म्हळे तशें म्हणनाका तो म्हजे तितलो बरो म्हणनाका तो कितल्या की हांव ताजे बरी जावंकू आशेता म्हणाली देखून आमी गायता हांव तें कांतार म्हज्या देवा तूं सर बरो
रसनार मोजो धनी खोरो। ऐकालांगी ऐकालांगी तुवे सांगचे हांवें सांगचे देवाचे उतरां सांगचे न्ही जेसूस हे सांगता देव बरो। लुकाच्या वांजेलांत आवसवय 18:18 एकलो शास्त्री जेजूस अशी येता आनी म्हणटा बऱ्या मेस्त्री म्हणून जेजूक म्हणटा जेजूक बऱ्या मेस्त्री म्हणून सांगताना जेजू ताका सांगता म्हाका कित्याक तूं बरो म्हणटाय आयका। लुकासो शुभवर्तमान आवसवय 18:18 तावन एक फावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल कन म्हळे अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल केल्यान म्हळे बऱ्या मेस्त्री बऱ्या मेस्त्री सासनीक जिवी जोडूंक हांवें कितें करी जय सासनीक जिवी जोडी जय तर हांवें कितें करी जय बऱ्या मेस्त्री म्हणून तो जेजूक उलो करता। तेदा जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका जाप दिली जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय देखून भावा भयणीन तो बरो न्ही ताका सांगता ताका सांगता उलय नाका म्हणून तुका म्हाका आमकां अधिकार आसा गी तो बरो न्ही तो भेरो म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां कोणाकी ताची जर्ती तिची जर्ती करूंक अधिकार आसा गी जेजू म्हणटा म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय मुखार बरो म्हणलो एकलो बरो म्हणलो एकलो देव बरो म्हणलो बरो म्हणलो देखून ना कोणी हांगासर बरी तूंय बरो न्ही हांवूय बरो न्ही कोणूच बरी नात बरो म्हणलो एकलोस। आज आमी सगळ्यांनी तुवें आनी हांवें आमी सगळ्यांनी आमची तकली सकला गेली जे भाव भयणीन तकली उकलो ना बरो म्हणून कोणाकच हक्क ना अधिकार ना धैर ना कित्याक देवाचे उतार तुका धर्मीक मारता आनी म्हणटा बरो एकलोस आनी बरो म्हणलो एकलोस देव देव मात्र देखून तो रोमागारांत पडल्या पत्रांत आवसवर 3:10 तावन आमी वाचता ना एकलोय ना बरो म्हळ्यार एकलोय ना नितीवंत म्हळ्यार एकलोय ना देवाक सोदतलो एकलोय ना देवा बरी जावंक सोदतलो एकलोय ना म्हणटात एकले मनशा बरी जावंक सोदतात म्हाका तेंडुलकर जायचे म्हाका अमिताभ बच्चन जायचे म्हाका हेमा मालिनी जायचे म्हाका ऐश्वर्या राय जायचे कोणें सांगला म्हाका जेजू बरी जायचे म्हणून ताका हांकां तांकां पळोवन आमकां तांचे बरी जायचे म्हणून आमी सोदता तेणी ह्या पणांत आशिल्ली आशा कोणाक आसा जाल्यार खाडा तुमचे तावन आनी एकच आशा दवरा दावीद रायक आशिल्ली ती आशा कितें ती आशा कितन 27:4 Psalm 27:4 कितन 20:7 एकच ती आशा कतकती आशा दावीद रायक आशिल्ली कितें ती आयका सर्वेस परा लागी हांव एकच मागता एकच मागता ह्या संवसारांत जियेत आसतना दावीद रायन सर्वेस परा लागी एकच मागिल्लें कितें तें मागिल्लें तेंस हांव अत्रेकता तेंस हांव अत्रेकता आशेता आवंड येता कितें तें सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस पराच्या घरांत रावो सर्वेस पराची सोबाय घरांत रावंक आवाश येता सर्वेस पराची सोबाय पळोवंक आवाश येता आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक आवाश येता। दावीद राय कोणाक पळयतालो कोणाक सोदतालो ताजी दिश्ट कोणाचेर आनी आमची दिश्ट कोणाचेर देखूनच भावा भयणी आज आमी कित तून पर्यंत पटवण पडल्या हाका ताका हांकां तांकां पळोवन ताणें आनी हांणी ताणी न्हेसिल्लें पळोवन ताणी हांणी आनी ताणी खावचें पळोवन हो ताणी हांणी पियोवचें पळोवन ओ ताजी बॉडी पळोवन ओ ताजो खेळ पळोवन परत्यान मातशें दावीद राय कितें सोदता सर्वेस परा लागी हांव एकच सर्वेस परा लागी हांव एकच मागता तेंच हांव अत्रेकता तेंच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत एक दीस न्ही एक दीस न्ही एक घडी न्ही एक म्हयनो एक वर्स न्ही सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस पराच्या घरांत रावो सर्वेस पराची सोबाय पळयो आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक पळया न्ही देखून भाव भयण तें अत्रे गा
ఎందుకంటారు కాళీస్ మూజే తానేలా తుక మోన్ మూజే ఆశేలా తుక ఏ తుందనియా ఏ తూ సౌమ్య పవోయి మా కత్యా సర్గించా సుక తుజే ముజే ఆమ్చే కాళీస్ కోణాక తాలే తానేతా లాలేతా అత్రేక్తా ఉండేతా ధర్మతాంజి కృత్య అవస్వర దోన్ అని ఓ పంచీస్ యాక్స్ చాప్టర్ 2 వర్స్ 25 సదాంకాళ దావీద్ రాయన్ జేసు అప్నా ముఖార్ దోర్ల ముంటా దేవ చూతారు సదాంస్ ఐక తాచ విశాంత్ ఉలోన్ దావీద్ ముంటా తాచ విశాంత్ ఉలోన్ సరస్ప్ర విశాంత్ ఉలోన్ దావీద్ రాయ ముంటా సోమ్యా ఖౌ సదాంస్ ముజా దోళ్యా ముఖార్ దోవర్తలో కోణా ఖౌ ముజా దోళ్యా ముఖార్ దోవర్తలో कोणाक म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तुमच्या मोबायलान तुमच्या मोबायलान कोणाक तुमी मुखार दवरला हांवें हाज्या पयलीं एक पटी सवाल केल्ले फेसबूक हूज फेस यू हॅव इन युअर मोबायल तुजे मोबायल ऑन करताना कोण पयलो दिसता तुका चेडवांक तुमचो बॉयफ्रेंड की चेड्यांक तुमचें हे गर्लफ्रेंड की तुमच्या बागेत उकत्या करताना कोण तुमकां दिसता तुमच्या घरा भितर बेश्टें सांगता हांव सांगना भाव म्हणलो देवाचे उत्तर काण सांगता तुज्या दोळ्या मुखार जेजू आसा तर कांयच तुका उणेना कितें वाचलें परत वाच ताचे विशयांत उलोवन दावेद म्हणटा ताचे विशयांत उलोवन दावेद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो सोम्याक हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो हे उतार म्हाका मेळिल्ले उपरांत म्हज्या मोबायलार स्क्रीनार पयल्ले जेजू मागीर उक्तें करतना म्हज्या फोट्यार म्हज्या तकलेर लायफ कंपेनियन म्हणून पवित्र आत्म्याचें पिंतूर हांवें घाला मोबायल ऑन जाताना पयल्लो म्हाका भेटता कोण आनी ताज्या उपरांत म्हज्या तकलेर येवन रावला कोण लायफ कंपेनियन म्हजो देवान म्हाका दिल्लो मजतदार पवित्र आत्मो देखून आज ही सर काम हांव करूंक शकता जैरान सांगता देखून आज मनशाच्या मोगाक हांव अशें ना कित्याक देवाचो मोग भरपूर हांवें जोडला खंयच्याच मनशा आपूण कोणाय बरी जावंक हांव खुशी बरी ना बदलाक आनीक कितें उणेपण आसा अस्कत काय आसा ती सांडून सोडून सो मी आनीक तुका लागीं सोडूंक हांव खुशी वर देखून भावा भयणीन परच्या ब्रेस्तारा सुमार कडेन मागण्या गेल्ल्या उपरांत परत हांव भेट दिवंक गेलो त्या ट्रिनिटी आश्रमाक ते ब्रदर एल्दो न्हू जायत्या जाणांक मार्गार आसलेल्यांक भुरग्यांनी सांडलेल्यांक आनी पिडेस जावन वळवळोन आसल्यांक कोणूच तांकां पळोवंक गतादर नासलेल्या तसल्यांक ताणें एका घरांत दवरलो तांची तो साखरी करता आनी ताका कुमो करूंक सुमार जाण भाव आसात अनिल आनी सुनील म्हणले दोग भाव आनी एकलो कोण तो अशोक म्हणलो आनी एकलो भाव ऑलिव्हर म्हणलो आनी एकलो भाव प्रिया म्हणलें एकले भयण प्रिया आनी ताजो गो संतोष गो बायलां तांच्या धाकट्या भुरग्याक येवन ह्या भाव भयणीची सेवा करना आसात आयस सगळो वांजेल हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पोर ब्रेस्तारा पळयला त्या आवय की आर मारल्या बापाय की आर मारल्या भुरगीं पळोवंक खुशी वरी नात तांकां भुरगीं आसात ती दोगांय आवय बापाय थंय आसात त्या आश्रमांत आनी तांचे उलोवन हांवें म्हळें तुमच्या भुरग्यांनी तुमकां मोग दाखोवंक ना पूण जेजू तुमकां मोग दाखयता ह्या भुरग्या मुखांत म्हणून तुमकां उक्त्यान सांगलें तुमच्या भुरग्यांनी तुमकां सांडलां पूण जेजून तुमकां सांडूंक ना जेजू तुमचे सत्राय घेता जतन घेता या ताज्या भुरग्या मुखांत म्हणून तांकां हांवें सांगलें बरें आसा मार्या घराची तुमकां ही ओपार कारण हांवें विवाहवर्सांची गरज ना देखून आज तुमकां धाकले दिवन विवाहसीत आज तुमची भुरगीं शिकल्यांत शिकोवन केलां कितें आज तुमची भुरगीं जोडटात जोडून करतात कितें देखून भावां भयणीन आज
देवाचे उतार आमी आयकोन तुका आनी म्हाका आमकां बरें करची वाट आसा. संवसार न्ही, संवसारांतले शिकापी न्ही, संवसाराची जनवाय न्ही, तुका आनी म्हाका बरें करूंक आनी कशें बरें करीचें म्हणलें शिकोवंक एक वाट आसा. कोण ती वाट? जेजू. जेजू बरें करनस, जेजू सगळ्यांक सगळ्यांक बरें करनस गेलो. तुकाय बरें करूंक आसा? ताजो पटलाव कर. तुका बरें करूंक आसा? ताका घट्ट धर. देखून आमी म्हणटा न्ही की जेजू बोर्या गोळ्या, जेजू स्वादीक बोळ्या, सर्गी तावण तूं देवलोय सोधून म्हाका. कोणाक बरें करूंक आसा ती सोदून वेतात. जेजू सोदून आयलो कित्याक ताका तुवें हांवें बरें जाय जाय, तुका आनी म्हाका आमकां ताणें बरें करी जाय म्हूण तो सोदून आयलो. समाज सेवा म्हळ्यार भाव भयणी न्हू सोदून वचून बरें करचें. तुका आयिल्ल्यांक बरें करचें न्ही, सोदून जेजू सोदून येतालो. आनी तो सोदून आयलो पयले पातक्यांक. तुका आनी म्हाका आमकां पातक्यांक तो सोदून आयलो. देखून आज भाव भयणीनो देवाचे उतार तुवें आनी हांवें आयकल्यार पावना. आमी बरें जावं कशी व्हरता तर बरें करची वाट आसा. आनी ती बरें करची वाट कितें? कोण म्हाका बरें करूंक शिकयत म्हणा नाकात. बरें करची वाट म्हाका कोण दाखयत म्हणा नाकात. द्वितीय नियम आतांच्या पयल्या वचपान तुमी आयकलां जाल्यार द्वितीय नियम आवस्व 30 आनी ओळ 10-14 आयका. पूण ह्या पस तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय. ह्या पसत तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय. सारखें आयका, वाचताना सारखें वाचून समजून घेया. कितें म्हणटा देवाचें उतर? पूण ह्या पसत तुवें वाचताना तुम्ही समा ओत्त दिन वाचा, खोमांक घालून वाचा, फुल स्टॉप दिन वाचा नाका. ह्या पसत तुवें सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे, सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उत्तर ऐकूंक जाय. तुवें म्हणटा ना, तुवें म्हणटा ना कोणाक? कोणाक? म्हाका. आमकां न्ही, तांकां न्ही, ताका न्ही, तिका न्ही, म्हाका. हें वाचता हितून जाल्यार तुका कळटा. तुका म्हळ्यार म्हाका पय मू. आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत बरोवन घाल्यात ते सर्व ताचे उपादेस आनी कायदे पाळूंक जाय. आनी सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतूंक जाय. जेजू बरी जाय जाल्यार एकच वाट. ताजे उपादेस पाळीसय, ताजे कायदे पाळीसय, सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान देवाशी परतूंक जाय. परच्या सांजेर ताजी पत्नी आनी ताजी भुरगीं हांगा आसात. भाव स्टॅनी थंय धरून म्हाका मस्कातान फोन कर म्हणटा, फादर हांव डिसेंबरांत येतलो, सगळ्यांक म्हाका साक्ष दिवंक आसा. ताज्या पयलें आज म्हजे कुटुंब थंय येतलें, आज ती साक्ष दितली. महात्म्याच्या पयलें ती आयल्यात, आज तांचे जावन आयकताना म्हाका इतलो संतोश भोगता, संतोश भोगता म्हणालो. आनी सुमार वेळ उलोवन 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 तो म्हणालो, हांव जायते कडेन गेल्लो, खंय जालें म्हाका समाधान मेळना, शांती मेळना, पूण तुमी तुमच्या देवाचें उतर आयकोन आयकोन आज म्हाका मात्र न्ही, म्हज्या पत्नीक मात्र न्ही, म्हज्या भुरग्यांक सयत, भुरगीं सयत म्हणटात, डॅडी तूं भिये नाका, आमच्या सवय जेजू आसा. देवाचे उतार कितें म्हणटा? सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान देवाशी परतूंक जाय. कोणाशी? काल मागण्याक आयिल्ल्यांक हांवें शिकोवन दिली, देवाशी परतोनी.
देवासो शी पाटी म्हणटा आमची एम एम क्रिस्तबाय पोर म्हाका आयतारा म्हणटा फादर पाटी म्हणली ती डिवीडी परत्यान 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 आयकली फादर कितले आयकले आनी कितें आयकम जाता फादर सगळ्यांनी आयकाचे फादर मागीर निमाणे म्हाका म्हणटा तुमी आयकाचे फादर म्हळ्यार हांव हर एक म्हजी शिकोवण परत रित्र वेळार दिताना आयकतांच एक पटी न्ही दोन तीन पटी आयकतांच ती कितें म्हणूंक सोदता पाटी म्हळ्यार कोणा सरशी तशें म्हणटाना पोर आदल्या हप्त्यान म्हाका मेळूंक आयली एकली बहीण ती हांगा आसा तुमच्या मोदेकात ती बसार येताना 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 ताका पाटी आपयल्या तो येता गी म्हण सार ताका आनी एकली बसार ताका पाटी आपयल्या येता गी ताका पाटी येवंक सांगा तिणें घट्ट सांगलें तो पाटी येना तो मुखार वेता म्हणून तुमी आपोवचे पाटी संवसाराक पूण देवाचे उतर तुमकां आनी म्हाका आमकां आपयता पाटी देवा सरशी फरक कितलोच फदाजेरी तूं संस्थेच्या वडीला असोची पाटी तुज्या संस्थेक पाटी तुज्या आदल्या कर्माक पाटी पण देवाचे उतर सांगता देवाशी पुरतो न्ही पाट कर पाट कर संसाराक पाट कर पयस कर पयस कर देवसारा पयस कर लागीं सर देवा तय स्वर्गीच्या बापा तय लागीं सर देवा तय स्वर्गीच्या बापा तय सासनाच्या जिवीताक मुखार सर सासनाच्या जिवीताक मुखार सर देखून आदल्या आपत्यान ताणें सांगलें एका भयणीन शुक्राच्या मागण्या वेळार म्हळें मागलें आपल्या भुरग्यां खातीर म्हजी भुरगीं जेजू तुजे सरशी येवन दीत पयलें तुजे सरशी ती आयल्या ती म्हजे सरशी खंडीत येतली जेजू म्हणाली देखून आदल्या सोनवऱ्यान तुमकां सांगलें हाका ताका हांकां ताका पाटी येवंक सांगा नाका तांणी पाटी येसले कोणा सरशी पयलें देवाशी परतोने तुम्ही जायती जाणा पळय सभार काळा उपरांत आतां येतात म्हजे सरशे नाकात म्हजो एकच उद्देश तुमी देवा सरशी पाटयान देवा सवें आसा जाय तितलेंच म्हाका वळत काय आसा तुमी विसरा कांय फरक ना पण देवाचो आश्रो सांडी नाकात जो मनीस सरस्पराच्या आश्रया काळ रावता आनी ताज्या सावळेंत मस्ती करता तो सोरस्परा म्हणटा तूं म्हजो तूं म्हजो तूं म्हजो आस्रो तूं म्हजो बुजोंदार तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो देव म्हणना आमी दनपरा प्रमणी हांवे नाकात आराधना वेळार आतां समजून घेवया आतां समजून घेतलें मागीर म्हणटाना ताका अर्थ आसा सगळ्या काळ जाता तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सोक्तेन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा आज हांव हें करता नाल्या खातीर आनी करूंक म्हाका दादोशी संतोश उर्बा उमेद म्हाका मात्र म्हजे सवय आसलें की आज आयडा बाय हांगा देवाचे उतार देताना हांव संतोश पावतलो हांव पाटल्यान बसून आयकताना हांव मात्र न्ही म्हजे सांगता हेर उतार दिवचे भाव याज आसात भाव अश्विन आसा भाव विक्रम आसा भयण अनिताय आसा देखून आमकां केवल हांगा सांगूंक उलोवंक मात्र आपोवंक ना हेरांनी उलयताना हेरांनी देवाची वडवीक उलयताना आमी तांच्या सांगता मेळोवन वडवीक उलयचे म्हणून देखून असो देवाची परतून येयात आनी मुखार एका आज हांव तुका दिता तो कायदो तुजे सक्ते बायलो न्ही वा तुका चड पयस न्ही बाबा भयणी हांगा आसल्यार तुमकां हांव सिदा सांगता धैर्यान सांगता लज नासतना सांगता भिये नासतना सांगता मनशांचे कायदे पाळूंक तुमी गुलाम जाल्यात देवाचे कायदे पाळूंक तुमी भियेतात मनशांनी वसा नाका म्हणल्यार तुमी बरें पाळटात जेजून हे हांव म्हणल्यार तुमी पाळिनात मनीस म्हणटा वसा नाकात बरे पाळटात तुमी कायदे पण जेजू म्हणटा ये या म्हजे सरशी म्हणून ते पाळिनात
हे तुमकां आयकतल्यांक मागीर टिवीचेर आयकतल्यांक ह्या कोणी आयकता जाल्यार तांकां सोमार रोंब बंदी काळजांत रिगोंदी म्हणून सांगचें हांवें. कितें म्हणटा देवाचे उतर? आज हांव तुका दिता, आज हांव तुका दिता तो कायदो तुजे सक्ते बायलो न्ही. देखून हांवें दिवचे कायदे तुमचे सक्ते बायले न्ही म्हणटा देवाचे उतर. आनी वा तुका चड पयस न्ही तसलो कायदो तुका पयसय न्ही कश्टांसोय न्ही असाध्य न्ही. वास मुखार तो वयर मोळबार ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना. चिंती नाका, खुंगी मोळबार आसा, आकासार आसा, ह्या खंयच्या गी हांव तूं ग्रहांत आसा, मंगळा ग्रह. आतां काल पोरान एक खंय धाडला खंय विनस खंय थंय आसा म्हण चिंती नाका. मोळबार ना, आकासार ना, तो तुजे तुजे वास. आमी तो आयकोन पाळचे खातीर आमचे पासत मोळबार वसून तो सकला आमचेशी कोण हाडून दीत आनी परगट करीत. देखून अशें चिंतें नाका. देखून हांव तुमकां दिता धाकले जिवे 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 आमच्या सदांच्या जिविताक लक्ती जाल्ले थालपानीक न्ही. कोण हाडीत, कोण घेवन येत म्हळ्यार चिंताप नाका. मुखार आनी तो दर्या पलतडी ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना. आमी तो आयकोन पाळचे खातीर आमचे पासत दर्यो उतरून आमकां तो कोण हाडून दीत आनी परगट करीत. देखून भाव भयणी साबार जावन चिंतात कोण आमकां देवाचे कायदे शिकयतात, कोण आमकां देवाची उपाधी सांगतीत, कोण देवाची खुशी कितें म्हणलें आमकां कळयतीत, कोण देवाची योजना कितें म्हणलें आमकां समजशें करतीत. गरज ना कित्याक ना ताचें उतर तुजे लागींच आसा. सगळें ताच्या उतरांत आसा. देवाचे कायदे ताच्या उतरांत आसा, देवाची योजनी ताच्या उतरांत आसा, देवाची खुशी ताच्या उतरांत आसा, देवाच्यो वाटो ताच्या उतरांत आसात. कोणाय कडेन जाची गरज ना, कोणाय कडेन जाची गरज ना. देखून किर्तन 119 ओळ 9 तावन 11 सांगता, एक तरणाटो चेडो एक तरणाटी चली आपणाक कशी निर्दोश सांबाळीत म्हणलें उतर तुमी आयकलां जाल्यार आयका परत. किर्तन 119 ओळ 9 तावन 11 Psalm 119:9-11 तरणाटो मनीस आपली साड, तरणाटो मनीस कोणी तो जावं दी. तरणाटो म्हणटा खाली पिलकाटे म्हणून चिंते नाकात, भुरगीं म्हणून चिंते नाकात. आमी सगळे हांगा आसले एक मनीस आपली साल निर्दोष, आपली साल दुसऱ्यांची साल आमकां पडोवन वसूंक ना. ताची हाची हांची सांची साल तुमी ताका काल करूंक तुमी मात्सो करूंक वसनाकात. गोवान सांगचे न्ही म्हजी बायल तशी, ह्या बायलां सांगचे न्ही म्हजो गोव असो, ह्या आवय बापाय सांगची नाका म्हजी भुरगीं अशी. एक तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळीत, आपली साल आपली साल हांव बरो तर गांव बरो, आपली साल कशी निर्दोशी सांबाळीत, तुझ्या उतराक पाळो दिवन कशी निर्दोशी सांबाळीत, तुझ्या उतराक पाळो दिवन. पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट कोर्स कर. एक तरणाटो मनीस आपली साल कशी निर्दोशी सांबाळीत, कॉलेजीक वचून ITI कर, कंप्युटर सायन्स कर, MBBS कर, ना ना सोशल वर्क काल म्हणटात MSW कर, ना सेमिनारीक वचून, ना ना कॉन्वेंटाक गेल्यार, इज्रायलाक वचून आयल्यार. एक तरणाटो चलो या चली आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळली, ते तुझ्या उतराक पाळो दिव. एकच वाट पाता जेनिसाची काउन्सिलिंगा वचून न्ही, ह्या पादाचेर म्हज्या खातीर मागा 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 म्हणून हो येना, मागा म्हळ्यार जायना. एकच वाट तुज्या उतराक पाळो दिवन. आज भाव म्हणून कित्याक 22 वर्सां जावन भोप मारता, कित्याक 22 वर्सां जावन सकाळांक मेळाचे आयकाचे समजाचे घरां घरांनी हांगा येतले भिवंक भियेतले भिवकऱ्यांक घरा बसल्या कडेन भिकून सापता ना जाल्यार तांकां मेळाचे आयकूंक म्हणून. आनी घाल देखून तुमकां तें पावस जालां जायती हांगा येवंक भियेतात.
पोर एकले बॉम्बे तान म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर हांव कळनासतना आयकत आयकता तुमी तें सांगचें पळयताना तुमकां येवन मेळो म्हाका भंय दिसता, तरी येनाका म्हळें हांवें. तुमी तें सांगचें पळयताना म्हाका हांव काय तुमकां वाटेर येताना वाट्यानीच्या वागा म्हाका येवन कागा म्हणून धरून धरून सांगता गे हांगात हांव सांगता भियेनासतना सांगता. सकला आयल्या प्रभू बाबा हांवें टेन्स दिला की हांवें सांगलें ताच्या खांद्यार हात घाल बाबा तुज्या ऑफिसाक आयल्या तूं ऑफिसर हांव तुज्या सांगात आयल्लो तुज्या मुखार आयल्लो कामाक नायिल्लो हांव तुका इसार नायिल्लो तुजो क्लायंट न्हय गे म्हळ्यार हांवें हांगा रावतना म्हजें काम म्हाका पूण सकला म्हाका हें काम आसा तुमच्या बरी बसून आयक खंयचे वडो आयडा भायर सांगताना हांव हें बसून आयकतां देखून भावां भयणी न्हू कशी सांबाळली तुज्या उतरांक पाळो दिवन वाट आसा बरी जावची वाट आसा देवाचे उतार देखून आमी म्हणटा न्ही सोम्या तुजे उतार जिवीत दिता जिवेता वाट मोजी ओस वाडयता धैर दिता बळ दिता सदां बळटा कालच या बाबा फ्रांसिसान तुमच्या मध्ये बसला तो म्हणालो उद्या 60 आणि 2 वर्षांच्या प्रायाच्या या जिवितांत ताणें कितली 22 वर्सां इगर्जेंत अकाउंटंट जावन काम केल्यार ताका उलोवंक ताका जीप सुटान आतले खंय उबे रावंक ताका हात कामताले खंय घाले सॉरी पांय कामताले आसो हर एका शुक्रार सगळे आमकां उबे रावन धैर्यान अशें उलयता की आमकां पांय कामतात कोणें ताका धैर्यादीक केलो आज कोणें ताका धैर्यादीक केलो धैर दिता बळ दिता सदां बळटा देवाचे उतर देखून मुखार वास एक तरणाटो सोलो या सली आपणाची साल निर्दोशी कशी सांभाळीत तुझ्या उतराक पाळो दिवन तुझ्या उतरांक पाळो दिवन बेगीन तुमकां येतली ती मोहप्रास गॉड ह्या महिन्याच्या 25 तारखेर रेकॉर्डिंग आसा येवच्या महिन्याच्या 2 सोमारा ती उक्तावणी घालता आमी हांगा तेदाल तुमकां कळोवंक मेळटालें सोम्याचे उतार कितें करूंक शकता म्हणजे दाखयताना ती घडल्यांत बरी इंका रस्त्यांत तुमकां आयकूंक मेळटा तुमकां समजतलें देवाच्या उतरांत कितें आसा म्हणून तुज्या उतरांक पाळो दिवन आनी सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां देवाचे उतार आयकल्यार मात्र म्हणयेत सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका तुजें आराधन करता आयकोना म्हज्या सक्तेन तुका नांव वाडता देखून भावां भयणी न्हू देवाच्या उतरां वरी मात सगळ्या काळजान आमी देवा समोर करूंक सोदता देवाचे उतर आयकून समजल्यार मात कालच्या पोस्टान म्हाका एकागात आयला त्या आडी जे म्हणून आसलो उडासना वासून सांगाचें म्हणून आसले येवच्या सोनार वासून सांगता तिजो घोव बायल्या गांवांत 28 वर्सां वावर करनासलो काजार जावन 2 वर्सां मात तिका घोवा सांगात रावचे भाग मेळिल्ले नांद्र्या खंय आयल्यार एक रेजर येतालो वेतालो आनी 28 वर्सां बायल्या गांवांत काम करनी 1 महिनो आसलो ताका रिटायर्ड जावंक 1 महिनो गांवांत येता म्हजो घोव 28 वर्सां काम करना आनी तरी म्हज्या घोवा सांगात म्हाका रावंक फावो जाता म्हण ती संतोशान राखो नासली 1 महिनो आसतना ताका थंय हार्ट अटॅक जावन थंय तो अंतरता आनी ताजे निर्जीव कोट गावा पावता ती म्हणाली तारीख सयत बरोवन सांगा लागली 2 वर्सां पयलें जुनाच्या 15 तारखेर म्हज्या जिवितांत असलें घडीत घडलें हांव देवाक दुरसालीं पूण तीत मागीर म्हणटा हांव रेतीर गेल्ल्या उपरांत रेतीर करून बरी रेतीर करून आयली पूण कोणाय कडेन उलयनातली म्हज्या आत्ता पुतांनी दोगां पुतांनी हां मम्मी तूं कित्याक उलयना म्हणून लॅपटॉपार तुमचे सगळ्यो शिकोवण्यो घालो फादर म्हजो पूत केदाळा एक एक शिकोवण आयकता आयकताना म्हजो पूत कामात हांव केदाळा घरा येतलो केदाळा परतून लॅपटॉपार एक शिकोवण उक्ती कर परत्यान म्हाका आयकूंक मेळटलें म्हणून राखोवन आसतालीं फादर तशें हांव आशेताना आशेताना ताणें मोबायल हाडिल्ले मोबायलार खंय कशें केदाळा जाय कशें तें म्हाका शिकयलें फादर म्हजे दोगी पूत आतां तांच्या कामार आसात पूण हांव 26 वरां मोबायलार तुमी तुमचे उतार कळनासतना आयकून आसा हांव हें म्हाका 50 वर्सां पयलीं कित्याक मेळोंक ना फादर म्हूण तिणें बरयलां आतां तिजी प्राय 53 वर्सां येवच्या सोनवारान तुमकां कितें बरयलां वाचून सांगता
पन्नास वर्सां पयलें म्हाका गीताक हें मेळो ना फादर. आज तिका भक्ता वय देवान म्हज्या गोवा केल्या रे, म्हाका देवान ताजो सांगात दिला, जेजून ताजो मोग दिला म्हणटा ती. लेकीन भावां भयणीनो, देवाक सगळ्या काळजान म्हणा सक्त आत्म्यान वळखा जय तर एकच वाट ताज्या उतरा वरवीं. देखून निमाने कितें वाचलें चौदावी वळ आयच्या पयल्या वाचपान. कोण ते उतार साबार जाणा तो चिंतू पुरो तुझे लगीन आसा खंय आसा तुझ्या तोंडात आसा तुझ्या काळजांत आसा खंय आसा कोण ते उतार कोण ते उतार देवाचे उतार कोण जावन आसा. रेवलेशन म्हळ्यार उगड्यापणाच्या बुकांत आवस्वर 19 आनी वळ 13 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 13 कोण ते देवाचे उतार तुजे सगळें सदां काळ आसा. आवय ना, बापय ना, भाऊ ना, बहीण ना, पूण ते देवाचे उतार तुजे मुखार तुज्या मनांत तुज्या काळजांत तुजे सगळें आसा. कोण ते रक्तान शणयलो रक्तान शणयलो एक दगलो तो निसरलो एक दगलो तो निसरलो देवासो शब्द देवासो शब्द ताचे नाव ताचे नाव कोणाचे नाव जेज तुझे सवे आसा मुज सवे जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना मुज सवे जेजू आसा हांव भियेना पैणा रावा तुजे सवे जेजू आसल्या भिवची गरज आहे ते कोणी भियेला जाल्यार ते आसोन नासोन म्हळ्यार ते सिडीन ते कांतार आसा वरां आनी आयका परत परत आयका परत परत आयका. कोणी एकल्यान म्हाका फोन करून सांगलो कुवेट जावन फादर परत परत कितले फावटी आयकल्या पावना फादर भियेनाका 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 म्हज्या बाळा आसा आसाय तूं म्हज्या पांयां ताळ म्हळ्यार कांतार. म्हाका धैर्य दिल्लें कोणे तुमकां हांयें धैर्य दिता कोण देखूनच ते कांतार हांवें काडला भियेनाका मुजा बाळा आसाय तूं मुजा पांयां तळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका म्हजो सांगात भिये नाका मुजा बाळा आसाय तूं मुजा पांयां तळा. देखून म्हाका 22 वर्सां जाणा म्हाका एकशे पण बघना हांव अनाथ म्हणलें म्हाका बघना म्हाका कोणसून आहा म्हणलें म्हाका बघना म्हाका कोण पावता कोण आदार दिता म्हणलें सवाल ना. कित्याक कित्याक म्हजे कडेन सगळें आसा सकड आसा तुमकां कितें म्हणे म्हजे कडेन देवूस आसा जाल्यार म्हाका कितें म्हणे म्हजे सवय म्हजो रचनार आसा जाल्यार म्हाका कितें म्हजो सोडवंदर म्हजे सवय आसा जाल्यार म्हाका कितें उणें स्वामी म्हजो गवळी नाका म्हणा नाका तुणें आसा तुमकां मागीर बरोवन दितात म्हाका व्हडल्यो व्हडल्यो पट्ट्यो सत म्हणल्यार बरोवन दिनाकात म्हाका शांती ना बरोवन दितात म्हजी बायल म्हाका काल जायना बरोवन दितात म्हजो गोपी येता बरोवन दितात तुज्या गोवाक हाड आनी घाल थंय तुज्या हातांत वगेत राव मागीर थंड राव कालाक आसता तुमी तो समा करता तुवें समा करून गेल्यार जायना तुका समा करची वाट कळीत ना ताका कळीत आसा तो बुडी काणी उपरो ना जाल्यार व्हडली तलवारी काणी उपरो हे व्हडलो फातोर काणयेक उपरो खाय नाल्यो काण्णू कोलू बुडता म्हणसर दोन फुटी बुडोवंक उदकांत घालूं की पुरो मागीर तिसरे फुटी वयर येताना पळय म्हणटा आपशेंत वयर येता तो जाणा तुका या आनी कोणाक आनी कोणाक कणें बरें करीचें जाल्यार तुवें हांवें न्ही कोण आसा बरो म्हणलो आसा तो बरो करता हांव बरो हे
तुजे वरी म्हाका तुमकां बरें करूंक जाता जाता हांव बरो रे तो बरो वय मू बरें आनी तो बरो करयात वय मू देखरेन भावां पयली ना आज त्या बऱ्या मेस्त्रीक बऱ्या गवळ्याक ताका वळखून घेया तो जावन आसा बरो समारियागार आयच्या वांजेलांत आमी आयकत हांव लुकास वांजेला वसवद्दा वळ पंचवीस जावन तीस आनी सात पर्यंत लूक चॅप्टर 10:25-37 पयलें बरो समारियागार तुवें हांवें आमी बरो जायचे तर जेजू बरी एक बरो गवळी जायचे जाल्यार एक जेजू बरी बरो समारियागार जायचे जाल्यार हांवें आनी तुमी आमी पयलें कितें करीचें आयका एक दीस शास्त्रा भितरलो एकलो उठोन जेजूची परिक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो मेस्त्री सासणीक जिवी जोडूंक हांवें कितें करी जाय हें गरजेचें संवसारांत खावंक जेवंक हांवें कितें करी जाय म्हणल्यार सवाल जाले वस काम कर पोट भरताय म्हणटालो सवाल पळया हांवें संवसारांत सानात जोडचे जाल्यार एम बी बी एस करचें जाल्यार हांवें कितें करीचें म्हण विचारलेलें सांगतालो वस त्या इस्पतळांत भरती जा म्हणून हांगा सवाल कितें मेस्त्री सासणीक जिवी सासणीक जिवीत सदां काळ बालचें जिवीत सदां काळ उरची शांती सदां काळ उरचें समाधान सदां काळ तुजे आसचें धैर्य खंय एक कडेन धैर्य न्ही सभा जाणां आमी काली गरजे खातीर मात सदां काळ देखून तर हांवें सांगला न्ही जिवीताची जर केदनाय थंय जिवीत जोडीचे तर हांवें कितें करी जाय मेस्त्री सासणीक जिवी सोडूंक हांवें कितें करी जाय जेजून ताका सवाल केले परत्यान जेजू ताका सांगतात जेजू आपणाचे सांगना बरोवन घालात कितें नियम शास्त्रान कितें बरोवन आसा देवाचे उतार कितें सांगता तूं तें कशें समजताय देवाचे उतार तूं कशें समजताय हें गरजेचें देवाचे उतार समजून वाचतात कांय समजना थोडे फावटी वाचता वाचतना ते थंय जमेतात आनी न्हिदतात तूं कशें समजताय म्हूण जेजू ताका फाटी सवाल घालता शास्त्रीक शास्त्री म्हणटा कळ्ळें मग तुमकां देवाचे धर्मशास्त्र शिकिल्ले कशें समजताय आ ताणें जाप दिवन म्हळें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मोनान सर्वेस परा तुज्या देवासो तूं मोग कर हें गरजेचें भाव भयणीन तुका काळीज आसा तुज्या काळजान पयलो जागो देवाक सगळ्या तुज्या मोनान स जानवाय प्रस्पूर्ती जानवाय तुवें जोडी जे देवा विशयान सगळ्या तुज्या सक्तेन तुजी येताय तूं काम करताय कितें करताय जाल्यार सोम्या खातीर कर सगळ्या तुज्या आत्म्यान विश्वासेर हांव सोम्याक पयलो संवसाराक न्ही संवसारल्या धनयांक न्ही एक हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां खाली हांवें उडास काडलो एक ल्हानशें म्हाका एस एम एस आयलें सगळ्या तुज्या काळजान मोणान सक्तेन आत्म्यान तूं देवा समोग करताय तर उडास कर थोसलो मनीस सरसपरा मुखार आपणाक खालतो करता आनी काल हांवें तुमकां उडास करून सांगलें एक एस एम एस म्हाका धाडलें एका भावान ह्या भयणीन हांव नेना एका नम्रातावन जो भगवान के सामने झुकता है उसको भगवान किसी के सामने झुकना नहीं देता है जो भगवान के सामने झुकता है उसको भगवान किसी के सामने झुकना नहीं देता है कोण देवा मुखार तकली बागयता ताका या तिका देव कोणाय मुखार तकली बागोवंक दिना देखून तकली बागया कोणा मुखार साश्टांग नमन करून बापाक दिनवासया तकल्यो आमच्यो बागो देवाक वाकान्या आपशेन देवना ते शब्द सगळ्या काळजान मोणा सक्तन आत्म्यान तूं वयकर देवा समोग करताय तर तुजी दिंबी मोडतली तुज्यो जिबो घायतल्यो आनी तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्यासो मोग कर इतलेंच ताजो पेल्यासो चड कर म्हणू ना तुजो कितलो करताय तितलो तुजो द्वेष करताय तूं तुकाच तूं कंटाळताय तुकाच तूं कोठयताय
तुकाच तूं शिरापताय, तुकाच तूं दुरसाताय. देखून भावां भयणी न्हू पळय न्ही गी देवाचे उतार सांगता. जेजू कित्याक दुसऱ्यांचो पेल्याचो मोग करूंक सोकलो सांगा म्हाका. जेजू कित्याक बरें करनच गेलो सांगा म्हाका. कित्याक म्हळ्यार सगळ्याक ताच्या काळजान मोणान सक्तनात्म्यान ताणें कोणासो पयल्लो मोग केल्लो? बापासो. आपणाक धाडलेल्या बापासो. देखून आमी पयल्लो देवाचो मोग करता जाल्यार आमकां देवा मुखार सगळीं एकच भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भावुरता आयला आतां म्हजे थंय वाय भाव तुजो हांव कोण भाव भयणी ती दट्टू वनी बाय भावजी मिवन साडू ससुमाय माव देर भावो भावोज पूत दू नात्रां पुंतुरां सेंतुरां वयगी. आज भावां भयणी आज तेंचो जाला आमकां. पूण देवा असो सगळ्या काळजान मोणा सक्तनात्म्यान आमी मोग करता जर कोण देवा कोळखाल्यान तांचे सवय आमी एकुटाम. आनी त्या जाळ आमकां पेलो कोण हरेक गरजेंत आसलो हरेकलो आमचो पेलो. आनी तुज्या गरजेन ती ती पावतात वयगी ना. तुवें मातांच्या गरजेन पावची की तुका गरजो ना गी. तूं हेरांच्या गरजेन पावल्या तुज्या गरजेन हेरां. आनी तूं हेरांच्या गरजेन पावना जाल्यार तुज्या गरजेन ती पावता ते. देखून साबार पुढे आमी आमकां स्वामी काल म्हणटात म्हाका कोणीय नाका म्हाका वय नाका म्हाका तुवें नाका म्हाका देवूय नाका. आमकां अवकास आसतना आमकां संदर्भ मेळटना आमी हेरांच्या गरजान पावल्या कोण दिता. देखून हांवें तुमकां साबार पुढे सांगलां तुका एक पूर्ण आदार अवकास आसा जाल्यार उगडाय नाका संदर्भ. कोणाकी बरें करूंक तुका एक अवकाश आसा आतां तुका सकत आसा तुका एक कितें म्हणटा देवान ते एक फाव केला तर तो अवकाश संदर्भ होगडाय नाका. कित्याक ताजो प्रतिफळ तुका मेळनासतना रावसो ना. आज कोणाक एक गोट उदक पिवंक दिला तर तूं एक दीस सतान येताना तुका उदक दिवंक कोणी तरी पावतलो खंडीत पावतलो. देखून असो देवाचे उतर सांगता जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तुज्या. आनी हे सगळें समजा जाय तर तो मुखार आनी सवाल करता म्हजो पेलो कोण म्हजो पेलो पळया भाव भयणीन. आज आमकां हांगा आसल्यार आमचो पेलो म्हणटाना आमच्यो काशा निंगी काशा पयल्ले कोण येतात भाव भयणी ताचे उपरांत कोण येतात भावजी वनी ताचे उपरांत कोण येतात बाच्यो बाचे आनी कळ्ळें पुतने पुतन्यो दुडयो पुरो येतात बिडियो. आज तो संबंध न्ही खरो संबंध कितें म्हळ्यार म्हजी शिकवण आसा आयका. खरो संबंध कितें जावन आसा कोण म्हजी आवय कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण कोण बापाची खुशी करता तिंस. आमी वाचता मार्काच्या वांजेलांत वचपा 3:35-35 मार्क चॅप्टर 3:30-35 देवाचे उतार सांगता तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंयसर पावली पूण भायरच रावून ताणी जेजूक आपोवंक धाडले. आमी आयले सांग जेजूक सांग जेजूची मम्मी आयल्या म्हणून जेजूचे भाव आयल्यात म्हण सांग. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो देखून ताणी ताका सांगले आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात. वय लोकांनी सांगले आळे तुजी आयल्या आवय आयल्या मम्मी आयल्या तुजे भाव आयल्यात कजन्स आयल्यात जे बापल्याचे पूत आनी काय मावळ्याचे पूत आयल्यात. लोकांनी असं सांगल्या पण जेजू कितें म्हणटा तुका विसरतात पण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण कोण आनी भोंवतणी बसून भोंवतणी बसून आसलेल्याक जेजूचो पाटलाव केल्ल्याक जेजूक जेजू मोग केल्ल्याक जेजूक वळखल्ल्याक सत्मानतल्याक दाखोवन जेजू म्हणटा दीस गुंडोवन ताणें म्हळें हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. देखून संवसारी संबंध न्ही देवा वरवीं मेळिल्लो संबंध घट करा स्थिर करा तो संबंध संवसाराच्या संबंधाक सरी करूंक जायना.
संवसारांतलो संबंद खाली खावंक जेवंक पार्टी करूंक माजा मारूंक हो म्हाका आपोवणें दिवं ना, म्हाका इन्विटेशन दिवं ना, म्हाका सांगूंक ना, म्हाका मान दिवं ना, म्हाका पानपुडुदा दिवं ना, म्हाका बसका दिवं ना, म्हाका जेलो घालूं ना. देखून त्या कामांत कोणाक जेले पडना, पडची गरज जेल्या बदला उले पडटात. जिवीत धैर्य बळ आदार आशिर्वाद कृपा उजवाड जनवाय गिन्यान समजोनी हे मेळटा. देखून ताका समजोना, देखून ताणें मुखार सवाल केलें, पूण तो आपले सवाल समा म्हण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो तर म्हजो पेलो कोण. आतां हांगा आसलें की आमकां पेलो कोण म्हळ्यार हांवें तुमकां साबार धाकले वडोवन दिले सुरवेरेंत त्या आश्रमांत, ते कोणीय न्ही तांचे, पूण तांची सेवा करतात. आनी त्या भावाक हांवें सांगलें परिशा बरोवंकाच्या भावाक कोणी अवघडा संपडलो, कोणीय न्ही ताजो पयले ताका खंय व्हरून येता ताची परिशा बरोबर वचो ना. देखून ताका बरो आशिर्वाद आसा, देवास व्हरता आशिर्वाद आसा ताका, आसा ताच्या कुटुंबाक आवय बापायक आसा हे नाका. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार, तुवें केल्ल्या बोऱ्याक बोरें केल्या बोरें खातलोय, नाजाल्यार मात्ती खातलोय. सांगू न्हे ही सांगणी आयको न्हे, आमकां आसूंक येता, आमकां बरें करूंक नाका, मात्ती खावंक जाय काय. बरें केल्यार बरें केल्यार ना जाल्यार बरोवन घाला सांगला जाता. देखून तूं भाव भयणी न्हू बरें केल्लें आनी भिवची गरज ना, आमकां बरेंच जाता. तुजें मन बरें आं तुका बरें जाता, तुजे उद्देश बरो आसा बरें जाता. कितें म्हळ्यार तुवें कितेंय केल्लें आसा बऱ्या मनान केलां तें बरें जाता. खंय चिंत्र्यांनी कुतांत्र्यांनी केल्लें आपलें मागीर तें कितें जाता तुमी जाणात. देखून तो जेजू ताका समजोवच्या खातीर एक बरी ओपार सांगता, बऱ्या समार्या घराची ओपार कितें ती. पूण तो आपले सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागी म्हणालो तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण. जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एक मनीस जेरुजलेमांत पावन यरिकोक देवन वेताना सोराच्या हातान संपडलो. भावां भयणीन पेलो कोण, पेलो कोण बरी एक आमकां एक कितें म्हणटात, एकलो मनीस सोराच्या हातान संपडलो, ताका सगळ्यांनी लुटले आनी ताका मारन उडोवन गेले वयमू, आनी तो वाटेर पडोवन आसलो, ताचे सगळे लुटले वयमू वय की न्ही. नीज गजाल खऱ्या परिस्थितींत आसा तो, ताका लुटलां, ताचें आसलें सगळें सोरांनी सोरलां. आनी त्या परिस्थितींत आसतना पयलें कोण येता, एक यजक येता, ताका पळोवन फाटल्या पांयांनीच पयस वता, ताजी साखरी. ताज्या उपरांत कोण येता, एक लेवीत येता, लेवी म्हळ्यार उत्ता न्ही तुमकां देवाच्या सेवेंत आसलो, थंय कितें करता फाटल्या पांयांनीच पयस वता. तिसरो येता एकलो कोण आयका, शेकी ते वाटेन वेतलो एक समारियागार, एक समारियागार ताचे सरशीन पावलो म्हळ्यार एक अन्य जातीचो मनीत, आनी ताका पळेवन तो सुरसुरलो आनी तो बीर मोत पावता सुरसुरता. आनी लागी सरन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदले, उपरांत ताका आपल्या जनवराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो. तो ताजी जतन घेता, ताका व्हरता आपल्या जनवराच्या गाडवाचेर बसोवन एका सत्राक व्हरता, थंय ताजे घाय बांदता, ताका कितें बँडेज घालता आणी ताका मात्रेनी सांगता आनी कितें कस सट पडल्यार सगळें हांव फारीक करता म्हणून त्या सत्राच्या दनेकी सांगता वयमू सगळी ताजी जबाबदारी तो वयसीता. ह्या तेगा भितर सोराच्या हातान संपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. देखून भावा भयणीनो हे कांय समजूंक कांय कश्ट आसा की, पेल्याच्या गरजेंत पावल्यार देव आमकां पावता. केदाळे कदनाय अवकाश आसा जाल्यार भावा भयणीनो सुखा नाकात, हांव तुमकां ल्हान ल्हान धाकले दितां, साबारपटी आमी पळयता, हांवें साबारपटी सांगलां तुमकां, हांगा तुमी मागण्याक येतात, तुमच्या वाहनाचेर येतात, पाटी येतात, तुमकां जाणा तर त्या वाटेन कोणी येचे आसलां तांकां आपोवन वरा, एक ल्हानशी कर न्ही आनी ती तुमकां उपकारा पडटा. कित्याक हांव सांगतां तुमी एकेकल्यास तुमच्या वाहनाचेर आयल्यात, एकेकल्यास पाटी येतना पंक्चर जालें, कोणाचो आदार आसा की, कोणाक आपोवन येला जाल्यार तुमकां सांगाता कोणी आसा की ना दैराक, कितें उखलीचें जाल्यार कितें खंय वचून कितें हाडीचें जाल्यार आसा की ना,
हे आमच्या मतीक येना. आमी वाटेर पडल्या उपरांत कोणी येता गी अन्ना हा तो सिद्धा वेता अक्का कोणी येना. तिकडे हांवें तुमकां जायते पटी सांगलां हांगा आयिल्ल्या वेळार कोणाकय तुमकां पाटी येताना खाली आसा आपोवन वरा एक बरी कर न्ही. हे आनी कोणाक एकल्या भावान म्हाका फोन करून सांगला तो आतां येतलो सप्टेंबर सप्टेंबर की ऑक्टोबर येतलो ताका ताणे पयलें सांगला तो कुवेतावन येतलो फादर हांव आयिल्लें आपलो हर एक आसून वरा हांव आमच्या जायते लोकांक थंय तांकां येवंक बसार येवंक जायना पूण हांव एक गाडी बूक करून तांकां सगळ्यांक हाडटलो आनी ती गाडी कोणाची आमच्या भाव सुनिलाची ती गाडी हांव पयलें सांगून दवरता हर एका सोनवारा सोरा बूक करता आनी त्या गाडयेर जायत्या जाणांक हांव घेवन येता म्हणून कशें आमचो भाव उर्बान आनी ताच्या कुटुंबान जायत्यांक शेजारच्यांक आनी ती घेवन येतात पळया न्ही. उद्देश हांव जालें म्हजें दोलकें जालें हांव जालें म्हजी बायल भुरगीं जालीं म्हळ्यार जायना. देखून आज हें गरजेचें आनी अशें करीचें जाल्यार भाव भयणीनो हाका ताका हांकां ताका पळयल्यार कोण मेळटा तुमकां अशें केल्लो कोण मेळटा आपणाक कसो संपूर्ण तरण खाली केल्लो कोण आसा. आयका फिलिपकारान पयल्या पत्र आवस्वत दोन आनी वळ सोतावन सो आनी सात आपणाक कसो खाली केल्लो एकलोच आसा कोण दुसरो कोणूच ना एकलोच सगळ्या मनशा कोणा खातीर आपणाक कसो खाली केल्लो एकलोच आसा कोण तो सैमान तो देव सैमान तो देव जल्मोच्या पयले संसार येवच्या पयले तो देव तरी त्या समा संपणा तो त्या समा संपणा तो लब दोन रावंक ना बगार मनशा सारखो जावन मनशा सारखो जावन गुलामाचे रूप घेवन गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाक पूर्णपणे खाली केलो पूर्णपणे कांयच सोडिनासतना दवरिनासतना खाली केलो म्हणटा देवाचे अवतार कोणा खातीर आपणाकच ताणें खाली केलो कोणा खातीर बायल्या भुरग्यां खातीर भावा भयण्या खातीर आवय बापाय खातीर आपणाक ताणें संपूर्ण ताणें पूर्णपणे खाली केलो आनी मनशा रुपार तो दिश्टी मनशा रुपार तो दिश्टीक पडलो मनशाक मनीस जावन तांच्या गरजांत पावन मनशा रुपार तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाक खालतो कर आपणाक खालतो कर मरणा पर्यंत मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विदेह जालो सगळ्यांच्या गरजांत पावन कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विदेह जालो. देखून म्हज्या एका कांतारान तुमी आयकतात न्ही गे लाना ओडांक गरजेन पावन सेवा तांणी दिली लाना ओडांक गरजेन पावन सेवा तांणी दिली दुस्मानांक बोक्सून ताणें आमकां देख दिली जिजू क्रिसोमी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिसोमी देवाचे ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयले. तुम्ही नाहीच्या दुसऱ्या वचपांत संपून काय एकल्या ते मात्र सगळ्या मनशा कोणात एकलो मात्र उत्तम सर्वोत्तम पुरुषोत्त एकलोच कोण तो एकलोच ताज्या बागार दुसरो ऐका आयच्या दुसऱ्या वचपान कोलोसेकरां पयल्या पत्रान आवस्वरी एक वळ 15-20 तस प्रतिरूप एकलोच भावां भयणीन देखून तुका बरो जावंक आसा बरो म्हणल्याक तूं समजून घे जाणा जा वळखो सत्मान ताचो पटलाव कर मोग कर ताची सेवा कर तूं बरो जाताय आनी तो कोण फादर जेरी न्ही बी नाका ताची सेवा ताजो पटलाव ताजो मोग ताका सत्मान ताका तूं विश्वासी राव देखून सैमान कितें तस्सु प्रतिरूप तस्सु दिसचे रूप काल्पनीक न्ही सभाजन चिंतात ही शिकोण सभाजन काल्पनीक न्ही जेजू काल्पनीक न्ही जेजू प्रतिरूप दिसचे रूप निज रूप अदृश्य देवाचे संपूर्ण सर बरो म्हणल्या देवाचे प्रथम जनित देव संपूर्ण देवा दे उणेपण आसाय देवा दे उणेपण आसाय देवा दे काही हे अस्कत काय आसाय देव काही हे दोषी आहे सांगा तो ताजे कळंक आसाय
निष्काळंक वयमो निर्दोष वयमो संपूर्ण वयमो संपूर्ण म्हणल्या सगळो बरो म्हणल्या देवाचे खरे रूप प्रतिरूप दिश्य रूप जाऊन असा एकलस देखून आमच्या खंयच्या एका कांतरात आम्ही म्हणतो न्ही की ताचे भागर हेर कोणासा संपूर्ण प्रीत मोग बऱ्या कितले सबीत आहा न्ही कांतार संपूर्ण ताजे तितलो संपूर्ण कोणूच ना म्हणून आम्ही कितले पटी गायता वय मग गावंक ना केदा केन्नाय मती गेलाय तो एकलो मात्र संपूर्ण भाव भयणी देखून बरेपण कोणाचे उलोवंक आसा मेल्ल्या उपरांत मेल्ल्या मशीकी दोन कुट्टी दूद सड म्हणटात वय मग आम्ही मेल्ल्या मनशाचे बरेपण उलयता ह्यापणा सोडा कोणी जीव आसून मग जेजू बरी बरें करता जाल्यार ते बरेपण उलया मेल्ल्या मनशाक आलतारी तावन मायक कारी बाबा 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 म्हणटात न्ही गादा न्हे न्हे माय मेल्ल्या मनशाक मेल्ल्या मशीक दोन कोटी दूद सड बेश्टेन दूद सड न्ही जीव आसतना दोन कोटी उणें आसलें मेल्ल्या उपरांत तेचो कशें सोडटा कोणाक तूं एका मेल्ल्या बापायच्या मरनाक ताजे विशयान वोट वोट उलयतना बायल म्हणाली खंय दुवेक आपोवन पळय पळय तुजो तो डॅडी घे म्हण पळय म्हणाली खंय आवय दुवेक आपण म्हणटा पळय पळय पता हे सांगतात तो तुजो तो डॅडी घे आनी कोण घे पळय म्हणाली खंय म्हळ्यार सर्त वोट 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 न्ही गे हांवें सांगलां तुमकां वडवीक उलोवंक सोदता तो कोरिन गाना पयले पयले पत्र आवासवर एक वळ एकतीस वन कोरिन ती चॅप्टर वन एन वस्त डी वन तुका वडवीक उलोवंक आसा आजचे वडवीक पुलीस उत्तम सर्वोत्तम पुरुषोत्तम श्रेश्ठ सर्वश्रेश्ठ एकलस कोण पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक देखून हांवें उलोवची वडवीक सोम्याची संस्थेची न्ही देखून हांवें सुरवे सांगलें संस्थो बरो म्हणून वसा नाकात संस्थो कांय बरो जायना जागो बरो म्हणून वसा नाकात हो तें गराणें बरें म्हणून वसा नाकात तूं वस आनी तें गराण्या बरो कर बरें कर तो मनीस बरो म्हणून चिंता नाका तूं वस बरो आनी ताका बरो कर सबार फटी आमी बरी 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 आसली सोदता आमी मात पुराय कुसुल्ली वचून पुराय तांकां बरें की कुसोंक हांव बरो जाल्यार परत्यान परत्यान उडास काडीची देखून हांवें बरें जायचें कितलें बरें करूंक जाता हांवें बरें करूंक पळयचें आं मुखार तस्स प्रतिरूप अदृश्य देवाचें प्रथम जनीत सर्व रसना मोदें ताचे ते आयका ताचे ते एकल्या ते मात्र जेजो ते मात्र सरकार आसले सगळें आसा सर्गींची सर्गींची आनी पृथ्वीची पृथ्वीची दिसतात ती दोळ्यांक दिसतात ती आनी दिसनातली आनी दिसनातली सर्व रसना सिंहासना सिंहासना पदव्यो अधिकार सिंहासना स्वामित्व स्वामित्व अधिकारी अधिकार आनी प्रभुत्व आनी प्रभुत्व देवान रसली ताजे ते संपूर्ण कोणाय बरी जावंक सोदता जाल्यार ताजे बरी जा तितलेंच कोणाचो आदार मागता जाल्यार ताजो आदार माग कोणाय तन बरें पोवन तुका करूंक या शिकोवंक जाय ताजे तावन शिक हांव सिद्धा सांगता बाबा ताजे दुसरें कोणूच ना ताका सरी जाल्लो ताका समासम खंयचोय शांत ना खंयची शांती ना ना समजून घेया देखून हांवें तुमकां सांगचें एक बरो सामार्यागार तुवें जायचे जाल्यार त्या बऱ्या सामागाराक वळख कोण ताजो पाटलाव कर ताजो मोग कर मुखार आयका सर्व रसना जावचे पयले तो आसलो सर्व वस्तू ताचे मरिफात अस्तित्वान आसा सगळें ताजे मरिफात आयलां सगळें कितें अस्तित्वाक आयलां तुवें आनी हांवें आमी ताजे मुखांत ताजे मरिफात आयल्या तुजो जीव म्हजो जीव ताजे तावन आयला तुजी जाणवाय म्हजी जाणवाय आमी कितें इल्ली तरी जोडल्या ताजे तावन आयल्या
तुझे बरेपण म्हजे बरेपण तेय ताजे तोंड आयलां. तुज्या काळजांत म्हज्या काळजांत आमच्या काळजांत आसलो इल्लो तरी मोग आसलो तोय ताजे मूळ तोच सुख. पण आमी सडयायचे सडयायचे कृपा कृपया वयर कृपा मोग आमकां मेळ्ळो आनीकय मोगांत आमी वाडायचे कृपेंत आमी वाडायचे. कसो जेजू संवसारांत तुजे बरी म्हजे बरी आमच्या बरी जीवन आसताना लुकास वांजला बसो दोन व्हड पन्नास आनी दोन सांगता तो वाडत गेलो कसो कृपेंत आनी जनवायेंत वाडत गेलो ते रावोंक ना. आमी रावता वार्द्यार इस्काला तर मात रावान वंदना तो अरण्य वसा जत आमकां नालकान एक वसा जत इंटरनेक वसा जत एम पी यू सी करी जत कॉलेज करी जत मागीर एम बी बी एस करी जत एम एस करी जत मागीर एम डी करी जत मागीर एम ए डी जावन आसा जत एम ए डी म्हळ्यार कोत्ता न्ही हे पुराय केल्ल्या उपरांत मॅड कितें आ वास आनी जेजू देवाक आनी मनशाक देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जनवयेन आनी प्रायेन वाडलो वाडलो वाडचे म्हळ्यार रावला गी वाड्या वाड रावल्या गी वाडलो. देखून आमच्या बऱ्यापणांत आमी वाडायचे आमच्या कालत्यापणांत आमी वाडायचे आमी कुरपेंत वाडायचे ह्या दैवीक जनवयांत आमी वाडायचे इल्लीशी मेळ्ळी तिथे पुरो. हे देखून तूं बरोवन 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 उमाळाचे फाटी वस तस मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे गरजेचे ताका मस्तक तो ताका चिंसूंक चिंतूंक सोडा ताका सगळें योजन करूंक सोडा सभारपटी आमी घालें करता ताजी योजना आमी घालता देखून आमी सोलवता ताज्या योजनांत आमी भरती जायची आमच्या योजनांत आनी भरती जावचें न्ही. सभारपटी आमी योजना घालता आनी आपयता ये तूं ये ताज्या योजनांत तुजे खातीर आमी कसली येवज्यो तयार केल्यात म्हणून तुमी नेनात. आमी वाचता हांव जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वर 29 ओळ 11 जेरेमिया 29 वर्स 11 तुजे खातीर तुज्या हिता खातीर तुज्या बरेपणा खातीर तुज्या जैता खातीर तुज्या खुशालकाये खातीर तुज्या संतोशा खातीर हांवें तुजे खातीर कसल्यो येवज्यो हांवें तयार केल्यात पळय म्हणटा देवाचे उतर आयका. वही वही तुमचे पसत मुझ्या मनान कसलो योजन्यो आसात म्हण आम्ही ऐकलांग इसारलांग केदाळा हे सोमिया कसली योजन म्हजे खातीर बदलाक आम्ही योजन घालता आणि ताका म्हणटा ये भरती जा तुम्ही दनी तो दालाली घाल म्हणटा गुलाम सारखे समजून घे आसता हांवें आणि तुवें आम्ही ताज्या योजनात ताज्या मिसावात ताज्या वावरात या कामात आम्ही भरती जायची आणि पळ्यात येतात तुमचे हर एक काम पळ्या तुमच्या हातीन दिल्ले हर एक काम हे देवान म्हाका करूंक दिला म्हणटा सगळे कितले हांव सांगता न्ही आमकां काल एकलो बाबा आयल्लो म्हाका संजय मेळूंक तो ब्रदर येल्लो आनी ब्रदर रेमंड म्हण आयले आनी तो ब्रदर रेमंड म्हणटा ब्रदर येल्लो कडे ही सगळो दीस जाल्यार तेगांत म्हणून गायनी करतात देवाची उतारी दितात संगीती खेळटात हांगा येतात ते खंय गेल्यार कितलो वेळ जाले कितले दीस जाले इतले वर्सां कर नासात आसल्यार ब्रीत आसात खंय पळयलाय तुमकां तुमी आमकां म्हणजे सांगता जिल्सन आसा शारण आसा कितल्या वर्सां जावन ह्या सेवेंत आसात कोत्ता तुमकां ना आत्तां जाकोब मामा आयलो आयलो आमकां बरें बरें आयक खेळटाना तें आमकां आयकूंक कित्याक मेळना हांवें येल्या कॅसिटीन तेंचे म्युजीक म्हाका मेळना ते स्टुडियोन जाल्लें मामा हांगा स्टुडियो खंय आहा हांगा आमी तुमच्या मुखार लायव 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 म्हळ्यार लायव म्हळ्यार जिवे सुके न्ही मेल्ले न्ही जिवे बोल सांगले न्ही तुमच्या मुखार नवें जिवें आका म्हणटात कोणा जावन घेता आमी कोण दिता बोळ कोण दिता ही उर्बा कोण दिता ही उमेद हे पळय आतां भितर आसा निकिता आयला बँगलोरतावन आयला एका दिसा खातीर आयला आज सकाळीं पांत्यार पावला आयच्या दिसाच्या रितीरे खातीर आनी फाल्यां आयतार फाल्यां राती पाटी येता परतून कामाक ताज्या मम्मी डॅडी पळोवंक येवना ते आयिल्ले कितें फ्लोरी टोनी तुमकां पळोवंक आयला गे तुमकां येवन मेळोंकूच ना ते सीदा आयला हांगा ते स्टेजीर आसा मागीर तुमी ताका मेळोवन आयल्यात वयमू ते आयला खंय जावन आनी आपल्या आवयक फोन कर म्हणटा की मम्मी जाले दोन तीन म्हयने म्हाका थंय वसनासतना मागण्या घेनासतना म्हाका बोर बोर जाता म्हाका खाली खाली जाता म्हणून सांगून आयला खंय आवय म्हणटा म्हाका हांव कित्याक तुमकां असले दाखले दिता म्हळ्यार भाव भयणीन खंय कितें वाचलें तुवें सगळ्यांक पोवीस सभेक मस्तक तो मस्तक म्हळ्यार हेड हेड्डा न्ही आमी पुराय हेड्डा आमी पुराय हेड्डा आसो न्हू हेड्ड म्हण चिंता पूण आमकां हेड्डा आशिल्ल्यांक
जेजू जाता हेड जाल्यार आमी हेड्डा न्ही बड्डा न्ही दड्डा न्ही आयका सर्वांचे तस मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आरंभ वा पहिले फळ जीवन जल्ल्यांचे पळ्यानी तत्व आरंभ तत्वांत म्हणजे मुखल्या कॅसेटीन तुमकां आयको मेळटालो तो वेळ ना आल्फा तो ओमेगा तो पहिलो तो निमानो तो आरंभ तो अंत तो तस देखून हे सत कळले उपरांत हांव निश्चिंत निर्भीत काल एकलो म्हाका मेळूंक आयलो भाव म्हणालो पादर पादर त्या पादऱ्या पर्यंत म्हाका प्रेरणा दिल्ले खंय आसा गे म्हळ्यार हांवें ते तुमचे वरी जाता ताणें हांच्या हाता खाला तांच्या हाता खाला आसल्यार ताका गुलाम जावन काम करूंक जायना सोम्याचे म्हण तोय भायर आयला पादर म्हणालो कोण गे म्हळ्यार हांवें मागीर नांव सांगलें हांव तुमकां सांगना तुमी ताच्या फाटल्यान गेल्यार तो सोम्याचे काम करूंक संवसाराच्या गुलामपणांतल्यान भायर आयला खंय तुमी वचून परतून आनी कोणाच्या मनशाच्या गुलामपणान पडचें नाका म्हणून तुमकां सांगना कोण म्हणून तुम्ही सोम्याच्या हाता खाल रावा हा मस्तक पयस सभेचे आनी देवाचीच खुशी अशी झाली ताचे ते आपणाची सगळी आता एक हांवें कित्याक म्हळे उत्तम सर्वोत्तम पुरुषोत्तम ताजे ते जेजू ते देवाची हांव आसा म्हणल्यार सरस्परा देवाची संपूर्णता बिडार करून आसची केवल जेजू ते देखून हांव पळयता हांव वळखता देवा खऱ्या निजा देवा कोणा ते जेजू ते मात सांता सांतेन येते संपूर्ण हांवें सांगला जना जा देवाक म्हणल्यार म्हज्या शिकोवणेंत देव म्हळ्यार मोग तूं संपूर्ण मोग कोणा ते देव म्हळ्यार उजवाड तो संपूर्ण उजवाड कोणा ते देव म्हळ्यार जनवाय ती जनवाय संपूर्ण तरण कोणा ते देव म्हळ्यार कृपा ती कृपा संपूर्ण तरण कोणा ते देव म्हळ्यार दैवीक सकत ती दैवीक सकत संपूर्ण तरण कोणा ते देव म्हळ्यार खाकलूत ती संपूर्ण खाकलूत कोणा ते देव म्हळ्यार जीव जिवीत ती जिवीत कोणा ते आसा पळया न्ही कोणी म्हाका चॅलेंज करूंक शकचो ना हे सत हांव उखल धरता आनी उसार सांगता आनी कोणाय की हांव ते रुजू करून दाखयता देखून जेज बरी जाया देखून मरिया मायनी म्हळें ताचें आयका तो कितें सांगता तें खरा देखून भावा भयणीनो मुखार आयका ही मानिवळ आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरिफात समाधान स्थापित करन भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर्व रचनांक आपणा ते राजी करून घेवची म्हणा ते राजी करचे देखून आम्ही राज्य जायचे जेजू सोवें जेजू ते देखून आम्ही म्हणटा त्या जेजू वरवी त्या जेजू सांगता त्या जेजू ते ऐकाला तुम्ही ऐकूंक ना समजाला तुमकां किदें जेजू ते जेजू सांगता जेजू वरवी मात जेजू ते एकवट जेजू सांगत आमचे जिवीत जेजू वरवीं मात्र आमचे जैत भाव बाय हांव तूं कांय संदेह ना हांव तूं कांयच कितें म्हणटा दुबावच ना संपूर्ण देखून हे सत मानून घेतात तर आनी ताजे बरी बरें जावंक आमी खुशी व्हरता तर ताजो पाटलाव करता तर आनी ताज्या खुशेक आमी कल्तीमान घालता तर ताजे येवजेनेंत म्हळ्यार येवजेनांत आमी भरती जाता तर खंड जावं ताजे बरें तुवें आनी हांवें आमी बरें करियेत ताजे सारकें मौन आमी आपणाव न्हू ताजे सारकें कलतें काळीज आमी आपणाव न्हू ताणें कितलें बरें केलें तितलें आमकां करूंक जायना जाल्यार ताजे बरी थोडें तरी बरेंपण करूंक आमकां देव वाट उक्ती करता देखून आज भाव भयणीनो हांव बरो तर गांव बरो म्हणलें तें उतार जेजू पळोवन समजून घेया जेजू बरो देखून खंयसर जेजू गेलो ताणें सगळ्यांक कितें केलें बरें केलें हांवें आनी तुवें आमी बरें जाल्यार खंय आसल्यार खंय गेल्यार कोणा सांगता म्हणल्यार खंयच्याय लोकां सांगता आमी जियेल्यार आमचें बरेंपण आमी तांकां दाखोवन तेंच बरेंपण तांणी करशें आमी वाट जावंक शकता जिवीत जावंक शकता मातने सत उखलून दर शकता हेंस देणें तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळां तर तें आमी दंपून लिपोवन दवरचें नाका तें उखलून दरया आनी ताच्या मना खातीर महिमे खातीर वय देवाचे उतार परगट करताना तें आमच्या जिवितांत आमी कार्यग्रात करूंक म्हळ्यार जिविता रुपार जियोंक खुशी वरया त्या खातीर देवाचो आदर आशिर्वाद करपा मागया आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमेन
मुझ्या भावान आणि भयणीनो, मुझ्यानी तुमचे बलिदान या उंड्यावयन असवें, तुमचे दान असवें, तुमच्या बऱ्या मन असवें. सर पदवीदार देव बापा मनता तसलं जाऊन तुम्ही मागात सर्गींच्या भाव मोगाळा बापा तुझी संपूर्णता जशी तुझ्या पुता जेजू ते आसली तशें तुका सत मानतल्या आनी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोकन ताचो पाटलाव करतले आमचे थंय दिसान दीस ते वाडे आनी सडय हे मागणी आम्ही करतां त्यास तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस भाव तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस पळाक आमच्या देवाक धीन वासूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदराणे सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू क्रिस्ता तुझ्या मुगाच्या पुता वरवी आम्ही तुका देन वासो फावो ओके दोनी थेस आणि आमच्या फायद्या आस त्या तुझ्या अनंत शब्दा वरवी तुवें सगळें रचलांय भात कांडले आमकां सोडोवच्या गमसो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्रत्नारी आमकां आमच्या उदरांत ताणें कूड घेतलें तो मोनेस जालो आमच्या खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पूण आजिवंत पण उगडापे हें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पयत पर्जा तुका जोडून घेतली देखून देव तूं ताणें समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता बापा खरोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या दाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्याच कुशीन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसवती समर्पणची ते स्प्रिंजा वांजत असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस घेयात आणि आतले पियेयात की म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचनी करारचे रगत पातकाच्या मक्षाना मेळच्याक तुमचे पसोत आणि समेस मनशा पसोत देवा रावतले हे तुम्ही म्हज्या उगडा सा करात भावड तस गट पर गट बापा जेच्या मरणा सांग ताच्या पुनर्जीवनपण समी भक्ती बनी उडा आस करता उजवीत सुंडई सडवणची काळ तुका आम्ही समर्पित हांव तुजे मुखार येऊन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केला देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेला आम्हा समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय खर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता सरस्परा अख्खे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवंदार मोळखोन ताज्या एकवटांत असलेल्या सर भावार्थ्यां सवें आमचो एकवट घट कर त्याच भावार्थांत आम्ही आसाशें जी अशें कर आनी त्याच दैवीक प्रतिमोगांत आमी सदांच वाडा अशें कर पुनर्जीवनपणसो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका आकृत कर तांकां तशेंच तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळेंत मुखार मळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव खुवार मरे देवाचे संगती भगवान धर्मदूतान सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं
त्या जेजू सांगत त्या जेजू तई पवित्रत्नाच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुरंदर राजेश क्रिस्तच्या आज्ञा म्हणून अंदरून ताणे शिकयलेलें तें प्रार्थना तमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीचा तुझे नाव पवित्र तुझे राज खाय तुझी खुशी सरकार जाता तुझी संसारांचा आमचो दिसपट्टो ग्रास आज खा दे आणि आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां घुस आनी आमकां दुताळेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सतांच्या पासांतलें दुस्मान जातांतलें संवसारी आशेंतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें आनी संवसारीच्या नासाक व्हरता वनपायता त्या संवसारी जनवायांतलें स ताच्या खाळोखांतलें पितेस्पोनांतलें सदांच तूं आमकां निवार दयाकुण्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपून काय तुजें सोसनी काय आनी खुशाल काय तूं आमकां दी स्वर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजुक सजयने बरवशान अत्रेक दिल्यांक आमकां तुजें उदार काकूल दिन सर पथकांतल्यान तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पयसभेच्या भावार्थाचेर हांगा जमो जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुज्या खुशा प्रमाण तिकाणी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे तयारच वर्सले तय सस्नाच्या सस्नाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसूं एकामेका शांती दिया ते शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्त तुजी कुडन रगत आमी सेवक वता ती आमच्या जरतेनी केस स्टडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखदतेन जावं म्हळ्यार जेजू देवाची ती शैळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती वय तसो तो जेजू सगळ्यांक बरें करनच गेलो संपूर्ण तो वय खऱ्या निजा देवाचें प्रतिरूप तो जेजूक सत्मानून ताचो पाटलाव करूंक आनी ताचे बरें बरें आदारूंक खुशी व्हरून ह्या जेवणांत आमी भाग घेता तर आमी खरें सुभागी क्रिस्त तुजी कूड आनी रगत आमच्या सस्नेच्या जिवितांत पावो आमेन सर्गींच्या अभो मंगळा बापा तुझ्या उत्तरावरवी तुजो सगळ्या काळजान म्हणा सक्तीन आत्म्यान मोग करूंक तुवें आमकां शिकयलाय मात्रेन जसो आमी आमचो मोग करता तशें आमच्या पेल्या सोय मोग करूंक तांच्या गरजान पावंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें सामकां देख दिल्याय तर जाता तितलें बरेंपण करूंक आनी त्या बरेपणा खातीर तुवें बसयल्लें तें जिवीत आपणावंक सर्गींच्या राजान तुज्या महिमेंत भागीदार जावंक तूं आमकां तयार कर हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू छे नवी सर्वेस पद तुमचे सव्य आसपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी कोणा खातीर हांगासर आमी मागल्या तांचेर आमी सेवच्या त्या उंड्याचेर पियोच्या उदकाचेर आपलो आशिर्वाद घाल्लो वसोन याद क्रिस्तच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा